पणजे शहर जे आसा ते एक 180 वर्साचें शहर, 180 year old हेरिटेज सिटी. आता ह्या 180 वर्सांनी ह्या शहरान वेगळे वेगळे पार्टीचे वेगळे वेगळे इवन देशाचे सरकार हांगा राज्य केल्ले आसा, तुमी जाणा. पूण म्हाका दिसता फाटल्या 180 वर्सान ह्या शहराचो नाश आनी पणजेकाराचो त्रास 180 वर्सान इतलो जावंक ना जितलो फाटल्या 5 वर्सान हो बाप बेटा जोडी जो आसा हांणी केल्लो आसा पणजे खातीर. सो पणजेक ह्या जोडीच्यान वाचोवपा खातीर तुमी जाणा की सगळेच पणजेकार आज आपले पार्टी एफिलिएशन सोडून, आपले बाकीचे कसलेच एफिलिएशन सोडून पणजेकार म्हणून एकठांय जाल्ले आसा आनी एक आमी पणजेकार पॅनल उबो केल्ले आसा. हांव आम आदमी पार्टी तर्फे ह्या पॅनलाक पूर्ण पाठिंबा दिवपाक तुमचे समोर उबो आसा आनी हांव सगळ्यांक मागतां, सगळ्या पणजेकारांक, इट इज टायम टू सेव पेंजीम फ्रॉम दीस फॅमिली राज. हो जो बाप बेटा जोडी जी आसा हांकां खंय तरी थांबोवचें पडटलें, नाजाल्यार पणजे पणजे उरची ना आनी पणजेकारांक पणजे सोडून वचचें पडटलें एक दीस. सो हांव परत एकदां अपील करता सगळ्या पणजेकारांक की तुमचो मोलादीक मत ह्या CCPच्या इलेक्शनान आमी पणजेकाराच्या पॅनलाच्या कॅन्डिडेटाक दिवचो आनी जाता तितलो ईच वॉर्डान 1-on-1 फायट दिवन जो बाबुशाचो पॅनल आसा ताका डिफीट करचो.